सोडल्या उपरान सगळ्यांत पयली आमकां दिसून येता की स्वच्छता कशी राखपाची हे सगळ्यांत प्रामुख्यान आमी करपाक जाय. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गांधीजी म्हटल्या उपरांत जे काही जे हे आसा ते आमी प्रामुख्यान करतात. आनी एज अ नगरपालिका म्हणून आमी जेन्ना काम करत आसता तेन्ना हे गोश्टी सगळ्यांत जास्त आमकां महत्वपूर्ण ठरतात. आमी पळयतात आत्तांच आमचे निवृत्ती शिरोडकर जे आसा तेंच्यांनी म्हटले की ह्या पुतळ्याची स्वच्छता जी आसा ती जावंक ना. आनी हांव त्या खातीर खरेंच दिलगिरी व्यक्त करतां, कारण सकाळी आमच्या सफाई कर्मचाऱ्यांनी हे पुतळ्याचे स्वच्छता केले, हांगा ह्या पठांगणांत सुद्दां स्वच्छता केलेली आसा, परंतु ह्या पुतळ्याची ब्लिडींग गेल्या कारणान तशें दिसले गेले वयता. पण हे खंय तरी आमचीच कमतरता असं म्हाका अशी चूक जी आसा ती हांव मान्य करतां. आनी हांव आमच्या नगर अध्यक्षाक विनंती करतां की ह्या पुतळ्याचे तेंच्यांनी तातडीन काम करून घेवपाचें, आनी म्हाका आशा आसा की ते हे करून घेतले. ह्या पावसाच्या दिसा खातीर आमी खंय तरी ह्या पुतळ्याचें काम करून कमी पडलेले आसा हे हांव मान्य करून घेता. ही स्वच्छता आपल्या गांवांत तशेंच आख्या देशान ही स्वच्छता पयली आसची. तशेंच आयज तुमकां सांगूंक सोदता कितें, गांधीचो इतलो विचार आसलो कितें की पीस आनी शांती, ताका लागून ही देशाक आमच्या खऱ्यांनीच म्हाका दिसता शांतीची गरज आसा. कित्याक आमचे चडशे गोंयान न्हू तशेंच बाकीच्या हर गांवांनी बी आनी देशानूय बी शांतता म्हाका दिसता आमची हें जायना. ताका लागून आतां आमच्या गोंयानूय खुबशे इन्सिडंटूय घडलेले, तुमकां खबर आसतली जे शिवाजीचे हें जाल्ले त्या टायमार पुतळ्याक लागून. तशेंच आतां ह्या दोन दिसा पयलीं ते मुस्लिमूय लोकांक लागून ते हें जाले, हे अशें घडोवंक जायना. तशें जायत जाल्यार आमचे पीस वयतले. ताका लागून हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां कितें ही शांतता आमी सगळ्यांनी बाळगत. मी दिलगिरी व्यक्त करता आनी तसोच खेद व्यक्त करता. तसोच मी सांग सोदता की आयचो एक दीस तेजो जल्मदीन आसा, फाल्यांच्या 3 ऑक्टोबराक समज तेजो पेंटींग फूल करून घेता, एक तुमकां इन्शुरंस दिता.